हांव फ्रांसिस्को डिसोजा बाती विलेज वॉर्ड नंबर 4 हे म्हाका 5वें फावट हांव निवडून येता 5th टायम म्हाका लोकांनी विश्वास दवरलो लोकांनी म्हाज्या हॉटेल बाट तशें डिजल बाट लोकांनी हांव हे लोकांचे काम करपाक खूब आवडटलो आनी काम केलोय आहा लोकांची आनी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा म्हाजे फॅमिलीक मायचे पायचे तशेंच आमचे सपोर्टर वेल विशर तशेंच म्हाजो काजन लंडन आहा आल्फ्रेड डिसोजा तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केला म्हाकाच न्हू म्हाजे तिनूय पॉयंट येयला पळय तेंकां हांव तेका चड देव बरें करूं म्हणटा तशेंच फ्रांसीस पिल्लय मारडन तेणें खूब सपोर्ट केला म्हाका तसोच पाश्क्वाल डायस तेणें हांव इतले सांगून म्हाजी 2 उतरां काबार करता. तुम्ही पॅनलाचेर असले काय इंडिपेंडंट आमी? ओके तुमचे पंचायतीन कोणाचे पॅनल येतले अशें दिसता की पॅनल हांव करतलो. तुम्ही करतले पॅनल तुम्ही सरपंच जातले रिझर्व बी जातलो सरपंच तुम्ही पॅनल करून तुम्ही सरपंच जातले म्हाजे आमचे ऑलरेडी पॅनल जाल्ले तुम्ही खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक बी तशें काय इंडिपेंडंट ना म्हाजे गांवचे गांव हांव चलयतलो आनी म्हाजे मेंबर चलयतले. ओके थँक्यू वॉर्ड नंबर 2 मारे फातिमा शिवा फर्नांडीस आनी लोकांक एकूच मेसेज सांगूंक सोदता की सगळे म्हाज्या वोटरांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांव आख्ख्या आमच्या गांवच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणूंक सोदता जेणे म्हाका वोट केला जेणे करूंक ना एंड आय प्रॉमिस टू वर्क फॉर ऑल ऑफ देम युनायटेड. कितले वोटां दिले तुम्ही? 26. वॉर्ड नंबर 2 बाती विलेज पंचायत.